जेन्ना आमी भाशणां दिल्या न्हू तेन्ना आमी मोविन गुदिनोकूच टार्गेट केल्लो आसा. डायरेक्ट सांगता टार्गेट केला ते की मोविन गुदिनो हे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक शकतालो, पूण मोविन गुदिनोन हे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक ना. आयज हो प्रश्न सीएमाक विचारपाची गरज आसा. ह्या पंचायतीचे जे पंच, सरपंच आणि डेप्युटी सरपंच आहा तांकां विचारपाची गरज आसा. स्पेशली मोविन गुदिनोक विचारपाची गरज आसा. म्हाज्या हिसपान जाल्यार तूं कोणाक विचारूं नाका, तूं एकूच काम कर, मोविन गुदिनोक वचून विचार की बाबा रे हें कितें चल्लां काय म्हणून. हो प्रोटेस्ट जो आहा न्हू हो गोंयचें अस्तित्व राजकारणी आपल्या स्वार्था खातीर आनी तुमी काबार कोणाक करूंक सोदता एक्टिविस्टांक जे आयज खऱ्या अर्थान उबे आहात, कितें ठामपणे उबे आहात हे गोंय वाचोवपाक. अरे आमी तुमकां प्लॅटफॉर्म दिला मरे उबे रावन उलोवपाक. म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज हो प्रोटेस्ट आहा न्हू हो प्रोटेस्ट उरोवंक ना. ह्या प्रोटेस्टान आमकां भावकी दाखयले. आमी जे हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव जे आमचो एकवट आहा न्हू तो दाखोवन दिल्लो आसा. आनी प्रेमानंद नायक आमचो हिंदू भाव आतां दिवाळी आसलेली म्हणून ह्या सगळ्या क्रिस्तांव भावांनी ताका कन्विन्स करून कितें ताका उपोशणा वयलो उठयलो आनी उपोशण आपल्या हातीन घेतलें आनी हो चेन हंगर स्ट्रायकान कन्वर्ट केलो. सो हांव सगळे तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक सांग आयज ही झुंज जी आहा न्हू ही गरजेची आहा. आयज फादर बसलेलो, फादर कॉलमॅक्स बसला आनी तेचे बरोबर आमचे 2 फादर बसलेले आहा. फिडॉल मागीर आमचो काल आमचे 2-3 भाव बसलेले कितें. सो आयज खऱ्या अर्थान गोंयकारपण कितें आहा न्हू तें तुमी सांकवाळे घेवन पळोवपाक शकता. आतां तूं म्हणटा आमदारांचे जे कितें आहा न्हू आनी मंत्र्यांचे कितें आहा जेंच्यांनी हे सगळे कारनामे केलेले आहा, पंचायतीचे, पंचांचे, सरपंचांचे, डेप्युटी सरपंचाचे जे कारनामे आहात न्हू ते तूं एज अ रिपोर्टर म्हणून तूं तांकां वचून विचारपाक शकता. तेचेर हांव तुका व्हडलेशें कांय सांगपाक शकना. कित्याक आमी जें कितें सांगपाक जाय तेच्या पयलीं सगळ्या गोंयकारांक सांगलां आनी हांगासर कितें घडलां आनी कितें ना तें आमी पळयलां. म्हाजेर सुद्दां एक्टिविस्ट म्हणून आरोप जाले की कालचो प्रोटेस्ट जेन्ना कॉल ऑफ केला न्हू तेणी प्रेमानंद बाबान तेन्ना शंकर पळजीन रामान बीन खंय पयशे घेतले खंय सेटींग केली म्हणून. हांवें जर सेटींग केलें कितें जाल्यार हांव फेस करपाक रेडी आसा. पळय तुका म्हाका कांय प्रॉब्लम, म्हाका कांयच भंय ना. हांव फाल्यां एक्टिविजम बंद करपाक शकता, म्हाका गरज ना आनी एक्टिविजमान म्हाजें पोट भरना. फक्त ह्या मायभुमीचो मोग आसा कितें म्हणून आमी आयज भायर सरलेले आसा. तुमी टिका कितलीय करा पळय तुका. आनी तुमी जे षडयंत्र करतात न्हू एक्टिविस्टांक डिमोटिवेट करपाचे तेंच्यांनी फाटीं सरपाचें म्हणून कितें ताका आमी बळी पडचे ना. तुमी ऑडियो काडटा, व्हिडिओ काडटा आनी त्या व्हिडिओन सांगता शंकर पळजी वचून आंतोन वाजाक मेळ्ळो आनी आंतोन वाजा वांगडा सेटींग केली. शंकर पळजी मेळ्ळो आंतोन वाजाक कित्याक मेळ्ळो तर प्रेमानंद बाब जो सिनियर सिटीजन आहा तेची हेल्थ डिटोरिएट जाताली आनी सीएम आनी आमचो जो आमदार आहा तो मेळोन हेचेर सोल्युशन काडूंक शकताले म्हणून आमी आमदारा कडेन वचून ताका रिक्वेस्ट केली आनी सांगलें ताका की पळय म्हटलें तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा हें बाकीचे सगळे सायडीक दवर आनी तूं इनिशिएटीव घे आनी सीएमा कडेन वचून वो ताका एक आश्वासन दिवपाक लाय म्हणून. कित्याक तेचो जो प्रोटेस्ट आहा तो जेन्युन आहा सारको. इलिगल जी परमिशनां दिल्लेली आहा ती रिवोक कर म्हणून तो बसलेलो आहा थंयसर. दॅट मिन्स आयज जर सपोज सीएम जर ताका आयकना जाल्यार सीएम फेल जालो न्हू. सो हें सांगपाक आमी तेचे कडेन गेल्लेले जाल्यार आयज तुमी एक्चुअली आयज राजकारण्यांक काबार करपाक जाय. कित्याक सांग राजकारण्यांनी गोंय काबार केलां. आयज जी आमची शेतां, रानां, डोंगर, न्हंय, बांय, झरे की हे सगळे कोण काबार करता तर राजकारणी आपल्या स्वार्था खातीर. आनी तुमी काबार कोणाक करूंक सोदता एक्टिविस्टांक जे आयज खऱ्या अर्थान उबे आहात, कितें ठामपणे उबे आहात हे गोंय वाचोवपाक. अरे आमी तुमकां प्लॅटफॉर्म दिला मरे उबे रावन उलोवपाक. तुमकां कितें हो जो प्रोटेस्ट आहा न्हू हो थोड्या लोकांनी पॉलिटिसायज करपाचो प्रयत्न केलेलो आनी आमी तो जावन दिवंक ना आनी जावंक दिवचे ना. हो प्रोटेस्ट जो हो गांवांतल्या लोकांचो, सांकवाळच्या गांवांतल्या लोकांचो. म्हाका सुद्दां हक्क ना हांगासर तोंड घालपाक. हांव एक एक्टिविस्ट म्हणून हांगा तो प्रोटेस्ट जेन्युन आसा म्हणून आमी येता. ते गांवच्या लोकांक डिसायड करूं न्ही. तुमी भायले लोक येवन हांगासरल्या आमदारांक टार्गेट करूं नाका आनी तांकां टार्गेट करून आमचो प्रोटेस्ट वगडाव नाका सगळो. हो प्रोटेस्ट जो आहा न्हू हो गोंयचें अस्तित्व हांगाच्यान चालू जाला. आयज जे सांकवाळच्या लोकांनी एक निश्चय घेतलो की उपोशणाक वचपाचें म्हणून न्हू ते हांगाच्यान चालू जाला. पेडणे पयला आमी कांयच करूंक ना लोकांनी, मांद्रे पयले कांयच करूंक ना, मालपे पयले कांयच करूंक ना, चोपडे पयले कांयच करूंक ना, काणकोण आमी पयले कितें आतां IIT बीन येता. अरे हे जे प्रोजेक्ट्स आहे गोंय काबार करपाचे. थिएच्या लोकांनी पयर आमी कितें केलें तें पयले. सगळे गांवांतले लोक भायर सरून तेंच्यांनी हो जो प्रायव्हेट कॉलेजीचो प्रोजेक्ट येता आनी हे आयज जो सीएम आमचो कितें आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान कुमिल्दार जागे हडप करता की तेच्या अगेन्स्ट ते उबे रावले. आयज गोंयकारांनी उबे रावपाची गरज आसा. जाल्यार हे जे थोडे लोक हे एंटी सोशल एलिमेंट्स तांकां आमी म्हणपाक शकता ते एक्टिविस्टांक काबार करपाक उठले. आमकां काबार करून कितें मेळटलें रे तुमकां. अरे आमी आवाज उठयता. शंकर पळजीन 4000 व्हिडिओ काडल्या. एक व्हिडिओ चुकीचो काडला जाल्यार म्हाका दाखोवपाचो आनी म्हाजी मेसेज सदांच क्लियर आसता. हे गोंय वाचपाक जाय, गोंयकारपण आमकां राखपाक जाय म्हणून. पूण आयज एक सादी गजाल हांकां कळना राजकारण्यांक की आयज मायग्रंट बिल्डर लॉबीक हाडून हे गोंयकारांक काबार करपाक उठले. म्हाका सिंपल एक गोश्ट सांग तूं आयज गोंयकार आमचे जमिनी घेवपाक शकता, एफोर्ड करपाक शकता. 25,000, 30,000, 40,000 डिफरंट एरियन डिफरंट रेट. अरे जी जमीन आमी 300 रुपया पर स्क्वेअर मिटरान घेताले आनी आमी एफोर्ड करूंक शकताले आयज ते आमी एफोर्ड करूंक शकना.
कोणी विचारपाचें तुम्ही जर मिडिया जर वचून तांकां विचारपाक शकना तुम्ही सीएमाक विचारतात मरे कितें इशू जालो जाल्यार बाकीचे कोण मिनिस्टर आसा तांकां विचारता जाल्यार हांकां विचारा मरे आयज वचा मरे आयज हो प्रश्न सीएमाक विचारपाची गरज आसा ह्या पंचायतीचे जे पंच सरपंच आणि डेप्युटी सरपंच आहा तांकां विचारपाची गरज आसा स्पेशली मोविन गुदिनोक विचारपाची गरज आसा म्हाज्या हिसपान जाल्यार तूं कोणाक विचारूं नाका तूं एकूच काम कर मोविन गुदिनोक वचून विचार की बाबा रे हें कितें चल्लां काय म्हणून आयज तुम्ही आयज न्यूज करता ती लोक पळयता म्हणून तुमकां तो पावर आसा तुम्ही आधार स्तंभ मरे चवथो आधार स्तंभ म्हणटा तो मिडिया आणि आयज मिडियाची गरज आसा आवाज उठोवपाची मिडियान जर सारको आवाज उठयलो आणि हे सारखे दाखयले न्हू आणि तांकां सारखे प्रश्न केले न्हू जाल्यार हेचो सुटावो जावंक शकता हें म्हाका जाल्यार दिसता हांवें तुजोच साथ कित्याक हांवें गोंयकारांचो साथ दिला हांवें ईच अँड एवरी डे गोंयकारांचो साथ दिला हांव छाती ठोकून सांगूंक शकता हांव कितें आनी म्हाजो साथ तुमकां सदांच आसा तूं सांग म्हाका खंयच्या इशूचेर उलोवपाक जाय हांवें आयज मेरेन खंयच्याच मिडियाक ना म्हणूंक ना केन्ना तो इशू सांगला तेन्ना जेन्युन इशू हा सारको इशू हा सदांच उलयला हांव रेडी हा तूं तेजी बायट घे मरे मागीर हांव तुका सांगपाक जाय कितें सांगता न्हू आमी सदांच जेन्ना आमी भाशणां दिल्या न्हू तेन्ना आमी मोविन गुदिनोकूच टार्गेट केल्लो आसा डायरेक्ट सांगता टार्गेट केला ते मोविन गुदिनो हे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक शकतालो पूण मोविन गुदिनोन हे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक ना